नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक मायेमोगाचे येवकार आनी हांव राखी. आतां पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. प्रताप सिंग राणे राजकीय संन्यास घेवचो ना, तांच्या वाडदिसा निमतान आरडीएक्स गोवान घेतिल्ल्या खासा मुलाखतीत दिली जाप. ऑस्पिशियो इस्पितळ नव्या सुवातेर हालोवपाक सुमार 200 कोटी खर्च. नावेली नव्या पंचायत घराच्या उक्तावणा वेळार मुखेलमंत्र्यान दिली माहिती. लुसोफोनिया खेळा सर्तीच्या आयोजनात भ्रष्टाचार जाला म्हणपाचो खेळा संचालक व्हीएम प्रभुदेसाय हांणी न्हयकारलो आरोप. आनी फुटबॉल सर्तीत चर्चिल ब्रदर्साच्या जैतीचेर युवा काँग्रेस अध्यक्ष वालंका आलेमावान उक्तायली खोस. आता खबरो विस्तारान. प्रताप सिंग राणे राजकीय संन्यास घेवचो ना, तांच्या 75व्या वाडदिसा निमतान घेतिल्ल्या मुलाखतीत तांकां हो प्रश्न विचारल्या उपरांत तांणी दिल्ली ही जाप. संन्यास बिन्यास कोण घेयना राजकारणातून. संन्यासी जावपाचें ना. माय काम करपाचें आसा जें आपल्यान जाता तें. राजकारण वगैरे जें आसा काय ना, आजकाल नवे जे मंडळी आसा तेंच्यांनी करपाचें तें. आमच्या सारक्यांनी आपलें जें कितें काम करपाचें आसा तें पूर्ण करपाचें. आमी तांकां तांच्या मतदारसंघातल्या मायनींग प्रश्नाचेर विचारिल्ले तेन्ना तांच्यांनी आमकां ही म्हायती दिली. परिस्थिती वायट आसा. सद्या ल्हान मनीस एक चावालो तो मायनींगच्या ट्रकवाल्यांक आनी कोणाक च्या दितालो. एक मॅकॅनीक आसा तो ट्रक ग्रिजींग करून किंवा तेजें कितें बिगडलें सारकें करून पोट भरतालो. अशे बारीक मनीस जे आसा, ट्रक ड्रायव्हर, ट्रक मॅकॅनीक, ट्रक क्लिनर, मायनीर काम करणारे, शवल ऑपरेटर वगैरे वगैरे अनेक लोक आणि जे सामान्य व्यक्ती जे कितें पोट भरताले, एक भाजीवाली म्हणा किंवा आनी काय, आज तेजे कडसून ती भाजी घेवपाक परवडना कोणाक. आणि सगळ्यांक गोंयान, अख्ख्या गोंयान तो तसो सादो दुकानदार हेंकाय मार बसला. कित्याक मायनींग हो बऱ्याच वर्साचो उद्योग आनी तो जाता इतले बेगीन सुरू जावंक जाय, नाजाल्यार आमच्या भितर चिरडटले कोण? बारीक मनीस. म्हणजे बारीक मनशाचीच दुख्खां ही आमकां पळोवची दिसना. म्हणजे वायट दिसता. तेन्ना हें बेगींतल्या बेगीन चालू जावंक जाय. मायनींगचे हांव तशें सांगूंक शकना. मायनींग हांव काय त्या धंद्यान ना. म्हाजो मुख्य हें म्हणजे शेती आनी इतर व्यवसाय. मायनींगचो धंदो बिगर म्हाजो काम आसा. परंतु काही लोकांचें मत आसा की मायनींग मुळे हे इबाडटा, पर्यावरण इबाडटा वगैरे वगैरे. जाल्यार लोकांनी तें मर्यादीन काम करचें, जे घालून दिल्ल्या मर्यादीन, आनी तें काम करीत येयल्ले पयलीं सुद्दां गोंयांत. तेन्ना ही कामां मातशी त्या तरेन सुरळीत चलोवपाची अशें म्हाका जाल्यार दिसता. आनी ते चलयले जाल्यार बऱ्याचशा लोकांक तेजो फायदो जातलो. पळयात आरडीएक्स गोवाचेर प्रताप सिंग राणे हांची खासा मुलाखत तांच्या वाडदिसा दिसाक मंगळारा दनपारा 2:30 आनी सांजेच्या 5:30 वरांचेर. नावेली मडगांव हांगा नव्या पंचायत घराचे उक्तावण मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांच्या हस्तुकी जाले. ह्या वेळार उलयतना येता त्या 15 दिसां भितर ह्या पंचायत घराक लिफ्ट सेवा उबारपाची निविदा काडटले आनी येता त्या मे मेरेन ही सेवा सुरू जातली अशें तांणी सांगले. तशेंच दक्षिण जिल्लोधिकारी इमारतीच्या कुशीक अर्धवट आशिल्ल्या इमारतीचे सुमार 200 कोटी रुपया खर्चून आनी काम पुराय करून ऑस्पिशियो इस्पितळ ह्या इमारतीत हालयतले आनी वयल्यो 2 मजल्यो नर्सिंग इन्स्टिट्यूट खातीर आसतल्यो म्हणपाची म्हायती मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी दिली. ह्या वेळार नुस्तेमारी खात्याचे मंत्री आविर्तान फुर्ताद आनी हेरांची हाजिरी आसली. आरडीएक्स गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. well finished, well decorated panchayat. Lift Tomiya. I have promised them that if they make an application to the government, we'll see that in whatever time it takes to get a lift here, we will finish. Uद्या 15 दिवसाभितरच लिफ्टीची
टेंडर काढपाक तयार आसा. I told him already to move a note so that sometime in May you will get the lift. We have also taken decision to complete that hospital, though I know it's going to cost me around 200 additional crores. So now we have started the work and the first 4 floors will be Auspicio Hospital shifted there. The top 2 floors will be for Nursing Institute. The work has already started. It will start picking up now, and by maybe next May, the hospital should be totally ready there. Within a year, we are trying to complete the hospital. गोंयांत चालू आशिल्ल्या 3ऱ्या लुसोफोनिया खेळा सर्तीच्या आयोजनात भ्रष्टाचार जाला म्हणपाचो आरोप गोंय सुराज पार्टीन केल्लो. तो पुरायेन चुकीचो आसा अशी माहिती खेळा संचालक VM प्रभुदेसाय हांणी दिली. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुनोली. The press conference from Suraj Party, Secretary and President of Youth Affairs Savio Rodriguez. The news says like that, and I did read in more than one newspaper, and therefore we are clarifying. As regard the allegation that table tennis balls were procured for 350 rupees per ball, we want to clarify that it is 350 per dozen and not per ball. And this is in comparison to the Stiga balls. The Stiga balls, there is a company called Stag International, and you must be in the knowledge about Stag table tennis goods, including the table tennis tables and table tennis balls. The Stag company had quoted 970 rupees per dozen. So in comparison with Stag company balls, which are Stiga balls, 350 per dozen is a very, very reasonable rate. It is not 350 per ball, but it is 350 per dozen. Then we come to table tennis flooring. We have procured 60 rolls at the rate of 40,000 per roll. These are again in comparison with the Stag International rates are 600 rupees cheaper per roll. Stag International has quoted 48,600 rupees per roll. So when we make a comparison with the established company and established items, what we have procured is much cheaper, in a sense reasonably cheaper than the Stag International flooring. We would like to say that there has been no scandal, there has been no any bad dealings. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्ली, त्या फुलांनी आज तू त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्ले प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and multi-cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosle, above Cafe Bosle, near National Theatre, Panaji, Goa.
Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margao, Goa. Contact 9158057860 9673497222. Lucky Enterprises. Hey, why are you so gloomy? Array, getting mad to locate what to give to my parents. I had to give my insurance premium this month, so the budget is also limited. No problem, dear. You're probably not following the newspapers. Why? What happened? What's special in the newspaper? It's emotions, emotions and only emotion. An exclusive new brand store with all imported gift items, glassware, novelties, home decor, etc. First time in Goa. You get 10% discount on any purchase. Get an assured suit length or kitchenware on any purchase over ₹2,000 only. You get a complimentary dining voucher for 2 packs worth ₹1,000. Don't you feel it's one-stop location for all your needs? Can you take me there now only? Let's go. Correctly said, it's the first time in Goa. Just unbelievable and awesome. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आनी धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Lusophobia Games, Goa 2014. धुंद चांदण्या रात्री, रोमांच रोम अनगात्री, लाघवी तुझे स्मित, छेडती नवे गीत, चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. या माझ्या स्वप्न महाली क्षण रंगले मन दंगले, जादू तुझ्या स्पर्शाची मी प्रेम रंगी रंगले. उमलली नवी एक प्रीत, चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. आतिथ्य आणि स्मित म्हणजेच हॉटेल चंद्रगीत. आरामदायी प्रशस्त एअर कंडिशन खोल्या, केबल टीव्ही, शॉवरची सोय. मध्यवर्ती ठिकाण पणजी म्हापसा महामार्गावर, परवरी, गोवा इथे. विसावा उपरांत परतून तुमकां येवकार. आता पळोवया फुडल्यो खबरो. मुरगांव नगरपालिका मंगळारा सावन मुरगांव बाजारात अतिक्रमणा आड कारवाय करतले, अशी माहिती मुरगांव नगरपालिकेच्या बाजार संघटनेची अध्यक्षा फिएलारे गो हांणी दिली.
मुरगांव नगरपालिका कोणाच्या दबावाक जुमानची ना आणि कायदो मोडटले आड खर कारवाय करतले अशें ताणें मुखार सांगलें. RDS गोवा खातीर वास्कोच्यान किरण बोरकार. एक्चुअली सद्याक तेंची थोड्यांची पार्टी ऑलरेडी भायर आसा. थोड्यांक ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन पावले इन्स्पेक्शनाक येवचें म्हणून. थोड्यांनी बेगीन भितर घेतले. बट वी नो दिस इज एवरीडे स्टोरी तेंची. इन्स्पेक्शनाक येयले आमचे इन्स्पेक्टर येयले जाल्यार बेगीन भितर काडटा. सो आमी तेका आयज वॉर्न केला. आयच्या दिसाक ओके बट फाल्यांच्यान हें चलचें ना. कित्याक आमी आतां एक म्हणल्यार आमी परतून इन्स्पेक्शनाक धाडटली. आमचे एक मनीस आसतलो फूल डे रावंड मारीत रावतले. आमी गेले जाल्यार परतून रोखडे आनी एक फावटी इन्स्पेक्शन करतले. एक दीस गेले 4 दिसान 8 दिसान येतात ते जावचे ना. सेकंड आमकां एक प्लस पॉयंट मेळ्ळो म्हणटा आतां कॅमेराज बसयल्ले आसा. ते ना म्हणटा जाल्यार पासून आमी तांकां कॅमेराचेर धरून आमी तांकां फायन दितले. आनी हे फावटी फायन आहा ते बारीक फायन घालचे ना. मोठे फायन सो दॅट फाटल्यान ती चोरी ते कशें करता पळय ते काडले घातले आनी मागीर पब्लीक आमकांच ब्लेम करता. ते जावचे ना. सो आतां रिस्पॉन्सिबिलिटी एज ऑफ ना रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी इन्स्पेक्टराक दिल्या. तुमी आयज आमी सांगल्या फाल्यांच्यान तुमी दोडो दवरपाक जाय. कितें आहा तें दिसता जाल्यार तुमी एडवान्स पिकअप करपाचें आनी तांकां रावपाचें ना आनी येवन मागीर फायन घालून पांय पडोन तें ना. सो इट इज देअर रिस्पॉन्सिबिलिटी बट वी वील मॉनिटर. आतां कॅमेरा बीन आसा म्हणटकच आमकां बऱ्याक पडटलें मातशें. कासारवरणे धारगळ हांगा ऊस लागवडीचो शुभारंभ पेडणेचे आमदार आणि सभापती राजेंद्र आर्लेकर हांच्या हस्तुकी जालो. एकूण 7 एकर जमीन ऊस लागवडी खाला ह्या वेळार घालपात आयली. ह्या वेळार जुवारी कृषी खाते धारगळ भागातल्या सगळ्या पंचायतीचे सरपंच शेतकार आणि हेरांची हाजिरी असली. RDS गोवा खातीर पेडणेच्यान विनोद मेथर. हो आयचो खरं म्हणजे एक दीस आमच्या पेडण्यातल्या हातून एक वेगळो दीस आसा. आमी हांगासर एक व्यवस्थित ऊस लागवडीचो प्रकल्प सुरू केल्लो आसा. सगळ्यांच्या सहकार्यान हो सगळो प्रोजेक्ट आता उबो राविल्लो आसा. जवळ 7 हेक्टर जमीन हांगासर ही आमी आतां लागवडी खाली हाडपाचो हो एक प्रयोग आसा हांव म्हणटा. आतां एकंदरीत आमच्या तकलेन एक विशय आसा की पूर्ण पेडण्याभर एग्रीकल्चर शेतीच्या विशयी जे कितें आवश्यक आसा तें सगळें करपाची गरज आसा. आमी आनीकय ल्हान मोठे कार्यक्रम हातान घेतलेले आसात. आमच्या हांगासर प्रसाद आसा तो हांगासर कृषी अधिकारी आसा ताज्या सहकार्यान आमी सगळ्यो गोष्टी हांगा करपाचे ठरयल्ले आसा. आनी म्हाका खात्री आसा लोकांचे सहकार्य आनी आमच्या अधिकाऱ्यांचे परिश्रम हाज्या आदाराचेर ह्या सगळ्यो गोष्टी जातल्यो. गोंयांत चालू आशिल्ल्या 3रे लुसोफोनिया खेळा सर्तीचो समारोप सुवाळो 29 जानेवारीक फातोर्डेच्या नेहरू स्टेडियमार जातलो. ह्या समारोप सुवाळ्याक वेगवेगळ्या क्षेत्रातले गोंयचे कलाकार आपली कला सादर करतले अशी माहिती कला आणि संस्कृती संचालनालयाचे संचालक प्रसाद लोलयेकर हांणी दिली. RDS गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुनोली. बेसिकली क्लोजिंग सेरेमनीचे सगळे डिटेल शेअर करपा खातीर आमी हांगा ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतात. क्लोजिंग सेरेमनी फातोर्डा ग्राउंडाचेर जातलो. बेसिकली क्लोजिंग सेरेमनी इनिशियली बांबोळी ग्राउंडाचेर जावपाचो आशिल्लो बट पूण लोकांचो डिमांड आनीक हें पळोवन आमी फातोर्डा ग्राउंडाचेर घेवपाचें केलां. ओपनिंग सेरेमनी बेजीक थीम आशिल्ली ती म्हळ्यार गोवन लायफस्टायल, गोवन कल्चर, गोवन फोक आर्ट आनी गोवन फेस्टिविटी. क्लोजिंग सेरेमनीचेर आमी थीम अशी दवरल्या की बेसिकली गोवा इज अ होस्ट कंट्री आनी त्या खातीर गोंयचे कलाकार आपली कला पेश करून सगळ्यांक फेअरवेल दितात अशी थीम आसा. बेसिकली क्लोजिंग सेरेमनीक आमी गोंयच्या कलाकारांक ते ज्या कला क्षेत्रा भितर वावर करतात त्यांच्या कले सयत प्रेझेंट करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. जी फालची कॅपॅसिटी जी आसा टोटल ग्राउंडाची कॅपॅसिटी विल बी अराउंड 11,000 10 to 11,000. गव्हर्मेंट शो 2005 लास्ट केल्लो हांवें. ताजे नंतर हो म्हजो आफ्टर ऑल दोज इयर्स आय कॅन सेफली से दॅट हो शो म्हाका ऑन प्युअर मेरिट मेळ्ळा. कित्याक हांगा कितले लोक कितें कितें उलयतात यु नो देर इज पॉलिटिक्स. म्हज्या खातीर अशें केन्नाच जावंक ना. देर इज ओनली लव फॉर द टॅलंट हियर अँड आय एम थँकफूल फॉर दॅट.
I want all my Goans to enjoy the show, rock, have fun, and make merry that day the way we are, full of joy, love, and fun. आता घेऊया आणि एक व्यावसायिक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. कसलोय समारंभ असो वा कसलोय सुवाळो असो, सगळ्यांची एकूच पसंत. संजय फॅशन सेंटर. रेडीमेड सूट, शेरवानी, कुर्तास आणि लग्न सोहळ्याचे कपडे तुमच्या गरजेप्रमाणे आम्ही ऑर्डर घेतात. संजय फॅशन सेंटर, सिंडिकेट बँके लागी बेती. Saloni ladies wear. A new extension store of Sanjay Fashion Center. Specialist in kurtis, jeans, dress material and innerwear. Next to Police Outpost, Betim, Bardes, Goa. Contact 777-3927-152. Mallikarjun Caterers. We accept soft drinks, ice creams, veg and non-veg buffet orders for weddings, birthdays and other occasions. We also undertake pandal and stage decorations with lightings. Contact Anand Bandekar, Pansolem, Concon, Goa. Phone number 3130-178, 9823-524014 or 9405166141. Mallikarjun Caterers. Link Point. Advertising, communication, designing. Offers for audio-visual production support. Advertisement, films. Corporate profile. Documentary. Weddings, conference recordings. Audio recordings and dubbing. Making of features and short films. Shooting, equipment hire. Call 9850089429. 750-7390960. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय, म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय, आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा, पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आणि जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय, म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. विसावा उपरांत परतून तुमकां येवकार. आता पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. सांगे केपें ग्रामीण पत्रकार संघान 26 जानेवारी निमतान पत्रकार मेळावो घडोवन हाडलो. ह्या वेळार कुडचडेंचे आमदार निलेश काब्राल, केप्यां उपजिल्लोधिकारी अजित पंचवाडकर आनी दक्षिण लोकमताचे संपादक सुशांत कुंकळकार हाजीर आसले. RDS गोवा खातीर सावड्डेच्यान अक्षय सावड्डेकार. ह्या वाठाराच्यो लक्षांत
पेपराचे पत्रकार जे असतात रिपोर्टर जे असतात खंय तरी चुकता कोण पॉलिटिशियन चुकता खंय तरी कमी पण आसा गव्हर्मेंटाचे खंय तरी कितें जालें आनी लक्ष हाडपाक जाय हे लक्षात दवरून म्हाका दिसता हो ग्रामीण म्हणून तुमी नांव घेतलेलें आसा कंप्लेन करतले की हे वाठाराचे बातम्यो चड येना आनी हांव मागता की तुमी ह्यो बातम्या तुमचे जे एडिटर आसता पेपराचे तुमी जे रिपोर्टर आसा तांकां ह्या वाठाराची बातम्या हाडपाक जाय पूण म्हाजें इतलें सांगपाचें आसा की तुमी खऱ्यांनी पत्रकार म्हणून वावरा आनी पत्रकार म्हणून लोकांच्या हितून वावरा आनी जे फाटीं कांय गोश्टी घडलेल्यो आसात तेजेर मातशें लक्ष घालून तुमी त्या लायनीन वयचे न्ही म्हजी अपेक्षा आसा आनी तुमी सरळ रावन जे एक्च्युअल कितें जाता तेजेर तुमी लक्ष घालपाक जाय आनी खऱ्यांनी तुमचें काम कितें एक रिपोर्टींग करपाचें तेजेर चड लक्ष करपाचें बाकीचे तुमी सोशल एक्टिविटी करता ती कराच पूण दॅट शूड बी 2%. 98% तुमी रिपोर्टींग करपाक जाय जे हें आसा तेजेर तुमी चड लक्ष करपाक जाय. खेळ आणि राजकारण हे दोनूय वेगवेगळे विशय आसा आणि ताका मिस्तूर करपाक जायना. खेळात जात धर्म पंथ कांयच लागना अशें फुटबॉल सर्ती चर्चिल ब्रदर्साच्या जैतीचेर युवा काँग्रेस अध्यक्ष वालंका आलेमांव हांणी खोस उक्तायली. तशेंच आदले मंत्री चर्चिल आलेमांव आणि प्रशिक्षक मारियानो डायस हांच्यांनी जैताचेर आपल्यो प्रतिक्रिया उक्तायल्यो. आरडीएक्स गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक आणि वास्कोच्यान किरण बोरकार. And yet again we have shown that India is the mecca of Indian football. Winning this trophy during this time really motivates the entire team and I'm sure we'll do extremely well. Politics and sports are two different things. Don't mix sports with politics. Sports has no caste, creed and religion. Sports is pure dedication, love and passion. So it is much above politics. Sports comes first and politics is second. With the Lusophobia for Goa, Goa does really better and even better in the future. The players are played like a family team. This is the first time in history in India Federation Cup. Unbeaten, we won this trophy. Unbeaten. That is the point. I try to motivate the boys, saying that yes, boys, you have everything in you. You have talent, and you believe in yourself. It was a teamwork from the beginning till the end. To our fans, and they should keep supporting Churchill Brothers and all other clubs in Goa as well. परतून एक फावट पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. प्रतापसिंग राणे राजकीय संन्यास घेवचो ना तांच्या वाडदिसा निमतान आरडीएक्स गोवान घेतिल्ल्या खासा मुलाखतीत दिली जाप. ऑस्पिशियो इस्पितळ नव्या सुवातेर हालोवपाक सुमार 200 कोटी खर्च. नावेली नव्या पंचायत घराच्या उक्तावणा वेळार मुखेलमंत्र्यान दिली माहिती. लुसोफोनिया खेळा सर्तीच्या आयोजनात भ्रष्टाचार जाला म्हणपाचो खेळा संचालक व्हीएम प्रभुदेसाय हांणी न्हयकारलो आरोप. आणि फुटबॉल सर्तीत चर्चिल ब्रदर्साच्या जैतीचेर युवा काँग्रेस अध्यक्ष वालंका आलेमांवान उक्तायली खोस. इतल्यान आयचे खबराचित्र हांगा सोंपता. पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.